नमस्कार येवकार गोवा टुडे सुयश गावडेकर सविस्तर खबर आदि हेडलाइंस। This bulletin is brought to you by कायम चूरन आपकी खुशियों का साथी। सनबनाचे धारगड पंचायत फुटली। टुरिझमा उपरांत पंचायतीचो प्रोव्हिजनल बावटो 5-8-4 पंचायतीची मान्यताय। पंचायतीचे बसकेक मोठो पोलीस फोर्स। बेनोडे ते पोळे मेरेन हायवे 4 लेन 22 किलोमीटर मार्गाक 1376 कोटींचे टेंडर। 27 हेक्टर जमीन संपादित। केंद्रीय येरादारी मंत्रालयाचो बावटो गोंय सरकार उपकारी। पर्वरी फ्लायओव्हराच्या कामाच्या वाठारांत धुल्ल ट्रॅफिक कंजेशन। रोखडोच उपाय याचिके उपरांत सरकाराचे हायकोर्टाक उतर। 12 तारखेर निर्णायक सुनावणी। मनी लॉन्ड्रिंग जमीन बळकावपाचे केशीत विक्रांत शेट्टीक हायकोर्टाचो जामीन। ईडीची 500 कोटीची केस। त्रिकुटांतलो शेट्टी 9 म्हयने उरलो भितर मैथी जेलीत। सोहेल भायर। चार 5 महिने भितर दिवचले आयुर्वेदिक ॲलोपॅथी हॉस्पिटल। मुख्यमंत्र्याची घोषणा। इंडियन ऑयलाची नवी बिल्डिंग दीनदयाळ सहकारी सोसायटीच्या स्वाधीन। कुडचणे बँक फ्रॉडाचे केशीत तन्वीक परत 3 दिसांची पोलीस कस्टडी। तन्वीच्या बँक अकाउंटांत फक्त 8,000। पोलिशेन ट्रान्झॅक्शनाचे डिटेल्स मागले। तन्वीचो नव्यान जामीन अर्ज। 5 तारखेर सुनावणी। सेंट झेवियराच्या फेस्ता दिसा दिव्यांगा खातीरचो काउंटर दनपार 2 मेरेन बंद। 2 उपरांत उक्तो। वेनरेशन फातोडेर 5 सुरू। सनबनाचे धारगड पंचायत फुटली। सनबन जावचे म्हणून पंचायतीन तात्पुरती मान्यताय दिल्या। विरोधकांच्या शिटकावणीच्या फाटभुंयेर पंचायत मंडळाची पुलीस फोर्सांत बसका जाली। 5-8-4 मतांनी सनबनाक बावटो। सनबन नाका म्हणून आमदारान आयतारा पंचायतीच्या दारांत सभा घेतिल्ली खरी। तेवटेन सरपंच सनबनाक तेंको दितल्याचें फुडारपण करता। धारगळ सनबन जावचे म्हणून धारगळ पंचायतीन तात्पुरती मान्यताय दिल्या। आम्ही सध्या प्रोव्हिजनल मान्यता म्हणजे जे काय आसा पळय तेका मान्यता दिल्ली आसा आमच्या बॉडीन। कशें जाता पळय तुमकांय खबर आहा ग्रामसभेक जेम तेम 80 काय 90 लोक येयले। आमच्या धारगळेन कितलेशे लोक आहा कळ्ळें न्हू। फाटल्यान आमगे म्हणटा रे तुवें हे ऑलरेडी जाल्लेच आसा। तुमकांय खबर आहा की तिकीटी बी बूक जाल्ले आनी हे ऑलरेडी सगळे जाल्ले आसा। हे आमकां तुमकांय खबर आहा। प्रेशर आसा न्हू पण आमच्या बॉडीन जे ठरयला पळय त्या प्रमाणे आम्ही कशें केलें आतां लास्टाक आमकां आमचें मत घेवचें पडलें। लोकांनी आमकां सांगलें। मजगती विरोधी पंच म्हणटात समर्थक पंचांनी खंय पैसे घेतल्यात। प्रकरण हायकोर्टात व्हरता। पयलीं ग्रामसभा पळय नेक्स्ट संडे जाता ते मागीर आनी तेन्ना म्हटलं लोकांनी डिसिजन घेयात आनी मागीर तुमकां इश्यूज करपाचें जाल्यार करून वळ्यात म्हटलें तुमी। ते आयज आयकपाक रेडी आमचे आयज। आमकां एक दुख्ख कितें आयज कोण तरी मेलो त्यांच्या आवय बापायक दुख्ख जातलें तें हेंकां दुख्ख जावचें ना। हेंकां पयशे मेळ्ळे आसले मेंबरांक आमच्या। आमी हायकोर्टाक वतले 9 तारखेर आमकां हायकोर्टाची फर्स्ट एड आहा नाल्यार आमी पर्सनल एक एडवोकेट रावन बी सनबनाची केस घालतले। बाबा रे हालीं 24 तारखेर ग्रामसभा जाल्ली। ते लोकांनी सरळ सांगलेलें ऑन रिकॉर्ड की धारगळीन सनबनाक म्हणटा ते पंचायती परमिशन दिवची न्हू। आनी तेतून धारगळचो सरपंच सतीश धुमाळ हे सगळे जे 5 जाणांनी जे पास केला म्हटला पळय आमचे कलीग भुशार ते सगळे हजर आशिल्ले। सगळे आशिल्ले आनी सगळ्यांनी तो ठराव पास केलो आनी असो पास केलो की तेका परमिशन दिवप ना म्हणून। थळावे म्हणटा सनबन नाका म्हणून ग्रामसभेत थाराव घेतिल्लो। पंचायत मंडळ खंय आपल्याक जाय तें करतात। पंचायत बॉडी म्हणजे सगळे नसता तेन्ना हे जे आमकां जाय ते आमकां जाय नाका ते नाका। तेन्ना आमकां हे धारगळचे ग्रामस्थांक नाका म्हणजे नाका। पूर्ण विरोध केल्लो आसा आनी आमचे यूथ आमचे जे जाणटी बायल सगळ्यांनी विरोध काल दाखयल्लो आसा। काल महिला वर्ग भरपूर येयल्लो तेंच्यांनी विरोध केला आनी हेजे फुडें आमचें आंदोलन चालूच आसतलें।
आमचो स्थानिक आमदार प्रवीणजी आल्लेकर सर हांकां विश्वासान घेतलेले ना. सरकारान खरें म्हटल्यार तो पार्टीचो आमदार, अपोजिशन आमदार न्हू, एमजीचो न्हू, काँग्रेसचो न्हू, आरजीचो न्हू, पण तेका विश्वासान घेतलेलो ना. मी म्हणते आता जर समजा सरकाराक सुद्धा एखादो तो इव्हेंट मान्य असा की धारगळी जावचो, पण गरज काय धारगळी. आता तो इव्हेंट जो आसा इंटरनॅशनल इव्हेंट आसा. थंय ते सांगतात की भायल्यांक हंय आमी विदेशी सगळे संगीतकार येतले काय, पण ते तुम्ही विदेशी खंय जास्त प्रमाणात आहात तर तुम्ही थंय व्हरचे. प्रुडंटा खातीर मकबूल मालगीमणी. सनबर्न धारगळे शिफ्ट केल्यार लोक थंय वचचे ना. पेडणे जायत्यो सुविधाय नात. कळंगुटीचो आमदार मायकल लोबो उलयला. सनबर्नाक वागातोर वेन्यू खंय सारको आशिल्लो. मंत्रिमंडळांत बदल जातले म्हणटा त्यो खंय वावड्यो. कितें तें मुख्यमंत्र्यांनी प्रदेशाध्यक्ष थारायतले. मायकल सांगता. सनबर्ना वेल्यान पेडण्यात 2 ग्रुप जाल्ले आसतना कळंगुटचो आमदार मायकल म्हणटा सनबर्न वागातोर सारको आशिल्लो. धारगळे जायत्यो सुविधा ना. लोक दर्याक लागून येतात. गोंयांत सनबर्न खंयूय जावं, कोस्टल बेल्टाक जे गिरायक जावपाचे आहा तेच जातले. कित्याक अर्दो लोक सनबर्नाचो थिंगा आसतलो कोस्टल बेल्टान. पीपल वॉन्ट टू हॅव फेस्टिवल्स लायक सनबर्न ऑन द बीच, very close to the beach, so they enjoy the beach also and they come for sunburn also. Dargale is a very good place. Tingasur mahal म्हणटा पळय म्हणजे environment is not there. As far as restaurants, coffee shops, चाववाले थिंगा भायर कोण धाकटुले स्टॉलान कोण बियरी विकता, इन्फ्रास्ट्रक्चर तसो तयार जावंक ना. दारगलेच्या लोकांक जर तर सनबर्न जाय थिंगा जाल्यार जावनी न्हू. मंत्रिमंडळ फेरबदलाच्यो वावड्यो कितें ते मुख्यमंत्री आणि प्रदेश अध्यक्ष तानावडे थारायतले. These are all at the moment I can say they are rumors. Okay. But a lot of but it is the entire prerogative of the Honorable Chief Minister आमचो सदानंद बाब तानावडे. मांद्रेचो आमदार जीत सारखे काम करना म्हूण लोकांच्यो खंय कागाळी आसात. लोक उलयता, आमचे कडेन लोक येता आनी सांगता की कामां जायना म्हणून. आमी जिताक एक्चुअली जागो केलो म्हणजे तूं काम कर आनी इट वॉज टू अर्ली. इफ इट वॉज समथींग लायक दॅट टू कॉन्टेस्ट एन इलेक्शन आमी 6 म्हयने पयलीं वचपाचें. जिताकूय जागो केल्लो आहा की लोकांची काम कर म्हणजे ही 5 वर्सां जी तुका लोकांनी दिल्या. प्रुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार. बेनुडे ते पोळे मेरेन हायवे 4 लेनाक केंद्रीय येरादारी मंत्रालयाचो बावटो. ह्या 22 किलोमीटर मार्गाक 1376 कोटींचे टेंडर काडलां. रस्त्याक 27 हेक्टर जमीन संपादीत केल्या. ह्या हायवेचो इतलोच वाठार अरुंद उरिल्लो. अपघात जाताले. आतां मडगांव कारवार कनेक्ट सुदारतलो. गोंय सरकार मोदी गडकरीचो उपकारी. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाच्या सकयल सातत्यात आमकां गोंयांत वेगवेगळे प्रोजेक्ट मेळत आसा. हो प्रोजेक्ट फ्रॉम काणकोणचो बायपास जो आशिल्लो थोडो उरिल्लो ते ऑलमोस्ट 1300 कोटी रुपया जो काणकोण बायपास हो ऑनरेबल गडकरी नितीन गडकरीजी हांच्यांनी सँक्शन केलो. ताजेंय काम जाता तितके बेगीन सुरवात जातलें. ल्हान पॅच हे मदल्या नॅशनल हायवे वयले उरलेलो मेजर पॅच हो काणकोण नॅशनल हायवेचो आशिल्लो. तो दिल्या बद्दल हांव माननीय गडकरीजी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. गोंया खातीर पयशे दिता आसतना डबल इंजिनच्या सरकारान केन्नाच कमी करूंक ना. तेच्यांनी मोठ्या प्रमाणात निधी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा खातीर दिला. गोंयच्या विकासात हो एक मोलाचो दगड आसतलो जेणे करून आमी कनेक्टिविटी डायरेक्टली फ्रॉम द मडगांव टू काणकोण आनी इन लॉंग रन टू द कर्नाटक मीन्स कारवार हाज्या खातीर ही कनेक्टिविटी एस्टाब्लीश जातली. इट इज एन एक गोंयच्या टुरिजम आनी ट्रान्सपोर्ट क्षेत्रांतली खूब बरी गजाल आसा. परत एकदा हांव गडकरीजी आनी मोदीजी हांचे खूब खूब अभिनंदन. पर्वरे फ्लायओव्हराच्या कामाक लागून जावपी धुल्ल आनी ट्रॅफिक कंजेशनाचो इश्यू हायकोर्टांत पावलो. हे विशीं PWD, RTO, ट्रॅफिक पुलीस आनी कंत्राटदाराची बसका घेवन उपाय काडटा म्हूण सरकारान हायकोर्टाक उतर दिलां. धुल्लाक लागून पर्वरे थळाव्यांक त्रास म्हूण एकलो कोर्टांत केला. केस परत 12 तारखेर दवरल्या. The petition filed as regards the pollution, the traffic hazard, etc. being caused because of the flyover project at Porvorim came up before the High Court today. One of the major issues which was taken up by the High Court today was about the
hot mixing of the road, the alternate roads which are made on the side of the main road, which are causing pollution as well as threat to the traffic as well as the public, that came up before the High Court. And the High Court has now directed that initially they should do hot mixing of these alternate routes which are made on the side of the road, and that will start from the stretch from the Mall di Goa up to Kokero Junction. That stretch they will have to do the hot mixing. That is one of the measures for preventing the traffic hazard as well as pollution. It will be done on the test basis. If it is found to be successful, then the rest of the area will be taken up for hot mixing. And the matter has been now kept on the 12th of the December. Sir, some direction regarding controlling the dust pollution? As far as all other issues are concerned, dust pollution is concerned, they have ordered 4 times sprinkling of water throughout this terrain. That is one thing they have done. Second thing, there will be a meeting that will be held of the traffic department of the police, then the PWD, the RTO, to take measures as far as installing signboards at the relevant places are concerned. All that will be reviewed by this meeting, which will be jointly held in next 2 or 3 days time. And whatever precautions and measures which are required to be taken to control the traffic, to provide for a trauma center or some emergency situation for the passage of ambulance, etc. All these issues will be taken up in this meeting. मनी लॉन्ड्रिंग आणि जमीन बळकावपाचे केशींत विक्रांत शेट्टीक हायकोर्टान जामीन दिलो. जमीन बळकावपाचे आनी 500 कोटींचे मनी लॉन्ड्रिंग केशींत ईडीन शेट्टी, सोहेल आनी मैथीक धरिल्ले. सोहेल जामिनार भायर, मैथी अजून जेलींत आसा. शेट्टीन 9 म्हयने बंदखणींत काडले. आतां कस्टडीची गरज ना म्हूण आदोगादाचो आर्ग्युमेंट. Honorable High Court today has granted bail to one of the co-accused in the land grabbing and money laundering case, Mr. Vikrant Shetty. He has been granted bail on the condition of a personal bond of ₹5 lakhs with 2 solvent sureties of the like amount. He has spent around 9 months in custody already. He was arrested on 15th of February, so he has been granted bail today. ED has filed a prosecution complaint which is equal to charge sheet. So what is the charge against your client? The charge is that I have fraudulently made some documents in respect of certain properties and thereafter sold those properties to some third parties. That is only the allegation as against me. Now the prosecution has to prove those allegations before the PMLA court, that is the Sessions Court in Mapsa. But I don't have to be in custody for that. The only condition is that I have to cooperate with the trial. I have to attend the trial court on every date of hearing and ensure that the trial gets concluded, other than the conditions of not leaving the country and surrendering my passport. कुडचडे फ्रॉडाचे केशींत तन्वी वस्ताक परत 3 दिसांची पुलीस कस्टडी. बँक अकाउंट चेक केल्यार फक्त 8,000 आसात. पुलिशेन बँके कडेन तिच्या बँक ट्रान्झॅक्शनाचे डिटेल्स मागल्यात. ह्या आदीं तिचो जामीन केपें JMFCन भायर मारिल्लो. तन्वीन परत नव्यान जामिनाक अर्ज केला. 5 तारखेर सुनावणी. आतां मेरेन तिच्या आड 24 कागाळी आनी 4 FIR नोंद जाल्यात. 4 ते 5 म्हयने भितर 10.5 कोटी मोडून दिवचले आयुर्वेदीक ॲलोपॅथी हॉस्पिटल सुरू जाता. मुख्यमंत्र्यान घोशणा केल्या. IOCLान दिवचलेची बिल्डींग दीनदयाळ सहकारी सोसायटीचे स्वाधीन केली. 50 बेडीचें हॉस्पिटल. IOCLाच्या CSR वरवीं थंय ब्रेस्ट मिल्क बँकेचोय विचार मुख्यमंत्र्यान उलोवन दाखयला. ह्या इंटिग्रेटेड हेल्थ केअर मॉडेल ह्या हॉस्पिटल्सान म्हाका दिसता फुडल्या 5 ते 6 म्हयन्याच्या भितर बेगीनात बेगीन सुरू जावपाक जाय. आणि ते सुरू जाल्या उपरांत थंयसर मेळपी ॲलोपॅथीक आनी आयुर्वेदीक ट्रिटमेंट आतांच डॉक्टर संदीप हाणें एक्सप्लेन केल्या त्या प्रमाणे थंयसलो सिस्टम आनी फॅसिलिटीज कशा पद्दतीन आसतली. पुराय आमच्या भितरले तालुक्यात एकमेव हेजे व्हडले हॉस्पिटल्स जे पुराय त्या परिसरांतल्या लोकांक कॅटर करपी हॉस्पिटल्स आसतले. 50 बेडेड हॉस्पिटल्सचे हेजे व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें करप आनी लॉंग रन ते चलोवप ही सादी गजाल न्ही. कारण प्रायवेट सेक्टरांतल्यान हॉस्पिटल चलयता आसतना सुद्दां लोकांक म्हणजे स्पेशली विथ दोतोरांक खूब कश्ट पडटा म्हाका खबर आसा. हॉस्पिटल इट इज नॉट अ इंडस्ट्री, इट इज अ सर्वीस इंडस्ट्री आफ्टर ऑल. आनी तातूंतल्या तेतून आमी जशें म्हणटा की आमच्या ऑलमोस्ट दीनदयाळान ठरयला त्या प्रमाणे 10% ऑफ द हॉस्पिटल सर्विसेज विल बी द फ्री ऑफ कॉस्ट. की जो अपने पंचायत लेवल पर जिसकी 5 कम्युनिटी स्कीम चालू की है
मैं पूरे गोवा में देखता हूँ बहुत इफेक्टिव है और हमेशा जब आता हूँ तो इस स्टेट के लिए हमारी श्रद्धा बढ़ जाती है। 70 लाख टूरिस्ट आते हैं यहाँ से। मुझे लगता है कि गोवा की जनता के अलावा उनके लिए भी ये बहुत अच्छा एक अट्रैक्शन होगा और एक सुविधा होगी। इंडियन ऑयल को गर्व महसूस हो रहा है कि इस सुंदर और छोटे राज्य को इस तरह का हम कंट्रीब्यूशन दे पा रहे हैं और आगे भी जो वाइस चेयरमैन ने बताया है इस पर हम अपने बोर्ड के पास जरूर लेके जाएंगे उस प्रस्ताव को। घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक। हैदराबाद प्रुडंट। पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, विटामिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात। तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस। घरा घरांनी पंचामृता। कृपा हेयर टॉनिक आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण 100% आयुर्वेदिक। मंगळारा सेंट झेवियराचे फेस्त। फादोडेर पावणे 4 पयले मीस। फादर हेनरी फाल्कांव उलयला। उपरांत सगळो दीस मिसां चालूच आसतली। फाल्यां वेनरेशन फातोडेर 5 वरांचेर सुरू जातलें। दनपारां 2 मेरेन दिव्यांगां खातीरचो कावंटर बंद आसतलो। 2 उपरांत उक्तो। आमी सध्या आसा ओल्ड गोवा। फाल्यां ओल्ड गोयचे फेस्त आनी ह्या निमतान फाल्यां मातसो जो तेंचो वेनरेशनाचो जो टायमींग आसा तो बदलला, कारण तो हरशीं 7 चालू जाता पूण तो फाल्यां फेस्ता दिसा ते सकाळी 5 चालू करतले। फाल्यां सकाळी आमचे पयले मीस पावणे 4 सकाळी आनी उपरांत मागीर 1 वर पावणे 6 वरां उपरांत एक मीस आसतले। आमी दुसरे मीस मागीर 5 वरांचेर मागीर 6 वरांचेर ते भाशेन मिसां चालूच आसतली। आनी वेनरेशन फाल्यां सकाळी आमी 5 वरांचेर सुरू करतले कित्याक लोक खूब लोक आसतलो। वेनरेशन तर 7 सुरू केलें, लोक कंट्रोल करूंक डिफिकल्ट जातलो। हाका लागून पुलिसांचे आमचे सांगणे मातशें मनान धरून 5 वरांचेर सुरू करता आमी वेनरेशन फाल्यां सकाळी। तांचो टायम आमी 6 वरांचेरच दवरला। 6 वरांचेर जाय जाल्यार मागीर लोकांक पळोवन तो एक्सटेंड करतले कित्याक जरी तर लायनीन खूब लोक आसा वी वील एक्सटेंड द टायम बट आवर टायमींग इज 6 o'clock। तशीच एक म्हायती हांगासर जे फादर हेनरी आसा तेंच्यांनी एक म्हत्वाची म्हायती दिल्या। जो तेंचो कावंटर आसता पर्सन विथ डिसेबिलिटी हेजो कावंटर फाल्यां सकाळचो आदेश तो बंद आसतलो आनी फाल्यां दनपारां 2 तो काउंटर चालू जातलो। Another thing we have said, tomorrow morning the PWD, the people with disability counter will be closed because being a feast day, our volunteers also they are needed in other places, and because of that we have said from 2 o'clock we will open the counter for wheelchair. 2 o'clock till 6 o'clock tomorrow. So morning half it will remain closed. आमी फादर हेनरी कडेन उलयले फाल्याची तेंची तयारी कशी आसा, कारण फाल्यां एक व्हडलो दीस जेन्ना एक्सपोजिशन आनी जे फेस्त फाल्यां आसा तेजे खातीर हो फाल्यां व्हडलो दीस आनी तेजी तयारी कशी आसा ह्या सगळ्या गजालींची म्हायती जे फादर हेनरी आसा तेंचे कडल्यान आमी घेतली आनी ती आमी तुमच्या मेरेन पावयता। आक्षीचे गोपकापट्टणम बंदराची आर्किओलॉजी मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी थळावो आमदार विरेश बोरकारान बरोबर पळोवणी केली। हे कदंबकालीन बंदराच्या पुनर्बांधणी विशीं चर्चा जाल्या। आमदारान कितलेशेच फावट हो विशय काडला। हे बंदर सारकें करपाक पुराय तरेन यत्न करतले म्हणून मंत्र्यान खंय उतर दिलां। आयज आमी मुद्दाम सायट हें करता कारण आमचे ऑनरेबल MLA परत आनी परत खूब फावटी तांणी ह्या विधानसभेन आवाज काडलेलो आसा। म्हणजे हाका एक फावटी लक्ष दिवपाक जाय। आमची गोंयची हेरिटेज, आमचे गोंयची हिस्ट्री हाचेर उजवाड घालपा सारकी हांगा स्ट्रक्चर्स आसात विच हॅज गॉन अंडर हातून भितर। हांगा बरे राजवाडे आसतले, हांगा ट्रेड सेंटर आसतले, हांगा खूब पयसुल्ल्या देशा कडेन ह्या भागाचो संबंध आशिल्लो आनी ताच्या नंतर इतके बरी सायट आसा ती इट कॅनॉट बी निग्लेक्टेड आनी वी हॅव टू एक्सप्लोर इट। आमी तांचेर स्टडी करपाक जाय। आमकां हातून भितर आर्किओलॉजिकल स्टडी किंवा आमचे NIO तांचे मदत घेवन आतां आमी हेरिटेज पॉलिसी करतात। हांवें मुद्दाम जावन सांगलें डॉक्टर गौरी आशिल्ले, आय आस्क्ड देम टू just throw light on this because they have done in-depth study of this and still आता आम्ही study केला ती only 10%. We have to still progress and we have to find out unearth
all those which is there inside. So we have taken a serious note of this, and we will ask the Archaeological Survey of India to intervene and give us the more expertised help हातून भितर वचून कितें करपाक मेळटा जाल्यार. मेन हेतू जो आसा तो आमची हेरिटेज जी आसा ती प्रोटेक्ट करपाची आनी प्रिजर्व करपाची. आतां कितें जाल्लें आसा खूब काळांतल्यान तुमी पळयलां आसतलें सिच्युएशन अशी जाल्ली आसा तो ऑलमोस्ट चडसो जो पोर्शन आसा तो हार्म जाल्लो आसा, पिड्ड्यार जाल्लो आसा. आयज आमी तेंच आतां इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले की खंयची एरिया आमी कशें प्रिजर्व करपाक शकता. आतां तितून NIOन थोडे आपणाचें हें दिल्लें की जो टायडल एक्सपर्ट्स आसा तांकां घेवन आमी कशें फुडें वयतले आनी कशें मार्गदर्शन दितले, कशें आमी प्रिजर्व करपाक शकतले. जावं तेंचो कितें आसा म्हणजे तेंच्यांनी खुबशे पॉयंट्स काडलेले की ही जी सायट आसा ही पुरातन सायट म्हटल्यार हितून अशें आसा मीन्स 6th सेंच्युरी अशें आसूं शकता, म्हणजे तेच्या पयलूची पासून आसपाक शकता. ग्रामीण उदरगती सकयल गोंयचे 1 लाख बायलांनी जूर मुक्त रिणाचो लाव घेतला. रीण घेवन स्वताचो उद्देग वेवसाय सुरू केला. बायलां वेवसायिकांक प्रमोट करप म्हत्वाचें, मुख्यमंत्री उलयलो. बायलांनी सुरू केल्ल्या वेवसायाचें खंय मार्केटिंग जावंक जाय. मुख्यमंत्र्यान ग्रँड अस्तुरीच्या 11व्या आवृत्तीचें उक्तावण केलें. श्यामा प्रसाद मुखर्जी ह्या स्टेडियमांत लायला. आमकां सगळ्यांक खबर आहा ताजें भाडें पे करपा खातीर खूब जाणांक म्हारग पडटा. म्हाका दिसता नेक्स्ट टायम जेन्ना अस्तुरी हांगासर लायतली पळय न्ही तेन्ना 50% ऑफ दिवपाक जाय. प्रमोशन ऑफ द वुमन एंटरप्रिनरशीप हे करपाची गरज आसा. तेन्ना आमी म्हणटा की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचें विजन आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करपा खातीर सगळ्यांत व्हडलो रोल जर कोण प्ले करपाक शकता आसत जाल्यार त्यो अस्तुरी प्ले करपाक शकता. पण म्हाका सांगता आसतना एक खास खूब बरें दिसता की रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीज हांच्या वतीन आज जे मायक्रो फायनान्सींग जे जालां त्या मायक्रो फायनान्सींग ऑलमोस्ट देशांत 40 कोटी महिलांक कसलेच कोलॅटरल सेक्युरिटी घेयनासतना ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी 1 लाखापासून 5 लाख रुपया पर्यंत इंटरेस्ट फ्री लोन हे प्रोवायड केल्ले आसा. हाचो बेनिफीट गोंयांतूय घेतला आनी गोंयांत ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमच्यो जवळपास 1 लाख महिला 1 लाख महिला हांच्यांनी 1 लाखापासून 4 लाख रुपया लोन हे रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या वतीन आजूय बी सर्क्युलेशनान घेता आनी तेंच्यांनी आपले ल्हान बिजनेसीस करपाक सुरवात केला. बट इट इज माय रिक्वेस्ट फॉर द चेंबर ऑफ कॉमर्स माझ्या वुमन विंग्साक की तांकां इट इज एन आमी जेका म्हणटा तांकां बँकींग गरज ना. दे रिक्वायर्ड इट इज एन मार्केटींग, दे रिक्वायर्ड पॅकेजींग, दे रिक्वायर्ड ब्रँडींग, दे रिक्वायर्ड मार्केटींग. आनी ते जर म्हाका दिसता तुमी तांकां सपोर्ट केलो जाल्यार एक्चुअली आमी जेका वुमन एंटरप्रिनर्स आनी वुमन एम्पावरमेंट हाका जो खरो सपोर्ट करपाक जाय पळय तो तुमी करपाक शकतले. GCCIचो श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमार 2 दीस ग्रँड अस्तुरी खासा बायलां खातीर कार्यावळ. देशभरच्यान 200 सुमार एक्झिब्युटर्स आयल्यात. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार. गोंय SCERT वरवीं डिसेंबराच्या 5 आनी 6 तारखेर राष्ट्रीय चर्चासत्र जाता. शालेय शिक्षण परिवर्तना खातीर नवे तरेचे अभ्यासक्रम ह्या विशयाचेर राजभवनांत ही परिशद जातली. NEP चालीक लायतना राज्य पावड्यावेल्या अभ्यासक्रमाच्या म्हत्वा विशीं चर्चा जातली. चर्चासत्रांत तज्ञ शिक्षक आनी धोरण थारावपी जाणकार एकठांय येतले. And as you all know, education being a concurrent subject, the state has a huge role to play, and we are the trendsetters. And in Goa, we are implementing this NEP through our State Council of Educational Research and Training. We are having a 2-day seminar from 5th and 6th of December. This will be a national seminar focusing on SCF, the secondary curriculum. And then there will be guests from the national level from other states and also the state of Goa. The primary focus will be on curriculum. The topic is New State Curriculum Framework as the basis for transforming school education. Now this seminar, we are trying to bring together the experts from NCERT, NEPA, CIT, all the central institute as well as the experts from the state
and there would be a discussion forum and lot of exchange of thoughts and inputs and insights that all our academicians will receive. This is the expected outcome of this national seminar. जीएमसीच्या सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकांत येता त्या जानेरा सावन हॉस्पिटॅलिटी इन्फॉर्मेशन मॅनेजमेंट सिस्टम चालीक लायतले. भलायकी मंत्री विश्वजीतान ट्वीट केलां. हे वेवस्थेचो खंय हॉस्पिटलाचो कारभार वेवस्थीत चलूंक, कार्यक्षमता सुदारूंक, दुयेंतीची नोंद आनी रेकॉर्ड वेवस्थीत दवरूंक आदार जातलो. पोन्ने गोंया बायपासार मोटार आनी स्कुटरीचो एक्सिडेंट. 2 व्हिलर रायडराक मार लागला. मुख्यमंत्र्याचो एस्कॉट ते वटेन वतालो. ताचे गाडयेचे फुडेंच अपघात. ताणें आपल्या एस्कॉटाक थंय दवरलो. एम्बुलन्स येय मेरेन एस्कॉट पुलीस घडणूक सुवातेर आशिल्ले. आमी सध्या आसा ओल्ड गोवा हायवेचेर आनी हांगासर आयज सकाळ फुडें एक एक्सिडंट जालो. आमी पळोवपाक शकता की फाटल्यान एक जी क्रेटा गाडी आसा ती ताजो ड्रायव्हर असो सांगता की ताका खंय फोन येयलो म्हणून तेणें पार्किंग लायट पेटोवन तो सायडीक येयलो आनी फाटल्यान एक ज्युपिटर जी बायक वताली ताणें ताका फाटसून मारलें. पूण जेन्ना जो ज्युपिटर रायडर आसा जो जेका हांगासर इंजुरी जाल्या ताका विचारल्यार कळटा की तो म्हणटा की जी फुडली गाडी आसा ती अचानक रावली आणि त्याच्या गाडी बायका वयलो कंट्रोल गेलो आणि तेणे जी बायक आसा ती जी क्रेटा गाडी जी मदींच रावली तिच्या फाटल्यान मारली म्हणून अजून सारकें कळना कोणाची चूक आहा. पूण जेन्ना हो एक्सिडंट हांगासर घडलो तेन्ना हांगासरल्यान सीएमाचो कॉन्वॉय क्रॉस जातालो तेन्ना सीएमान जी तांची एस्कॉट जी गाडी आसा ताका हांगासर राव सांगले. ते जे कोण एक्सिडंटान हांगासर जे विक्टीम आहा तांकां कितें जर मदत जाय जाल्यार ती पळय सांगली. जेन्ना आमी हांगासर तांचे कडेन उलयले तेन्ना कळ्ळें की ते लोक आपल्या गाडयेन घालून व्हरपाक शकताले पूण त्या भुरग्याचो पाय सुटलेलो आनी तो खंयच्यान सुटलेलो ताका कितें इंजुरी आसा ती तांकां सारकी खबर नाशिल्ली म्हणून ते लोक जे एम्बुलन्स आसा ती येयसर तेंच्यांनी वाट पयली आनी तेंच्यांनी हांगासर तांकां खूब हेल्प केली. जे सीएमाचे एस्कॉट जे पोलीस आशिल्ले तेंच्यांनी हांगासर तांकां हेल्प केली आनी आतां जो एक्सिडंट जो विक्टीम जो भुरगो आसा जेच्या पांयाक हांगासर दुखापत जाला ताका एम्बुलन्सान घालून सद्या जीएमसीन व्हेला आनी फुडलो जो पंचनामो करपाचो जो प्रोसेस आहा तो सद्या हांगासर चालू आसा. प्रुडंटा खातीर ओल्ड गोवा बायपासा वयल्यान हांव स्वप्नील तारी. पोन्ने गोंया एक्सपोजिशनाक वैजकी सुविधांची खासा वेवस्था केल्या. फाटल्या 12 दिसां भितर 270 जाणांनी थंय उपचार घेतला. दोतोर केदार रायकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. दिसाक 30 ते 35 दुयेंती थंय येतात. आतां मेरेन 12 ते 13 जाणांक जीएमसींत रेफर केल्यात. स्ट्रोकाचेय दुयेंती रिपोर्ट जाल्यात. आमी सध्या आसा ओल्ड गोवा आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता हो जो मेडिकल रूम आसा तो स्पेशली एक्सपोजिशना खातीर हांगासर सेटअप केला आनी जे दोतोर केदार आसा ते हांगासर ज्यो सगळ्यो गजाली आसा ते पळयता. तेंचे कडल्यान जाणा जावन घेवया हो जो मेडिकल रूम आसा थंय कसल्यो फॅसिलिटीज आसा, कितले पेशंट तेंच्यांनी आयज मेरेन ट्रीट केले आनी दिसाक एवरेज पेशंट कितले हांगासर येतात ते आमी सगळ्यो गजाली आसा ते जे दोतोर केदार आसा जीएमसीचे तेंचे कडल्यान आमी जाणा जावन घेवया. इन द रेंज ऑफ 20 ते 35 त्या रेंजीन हायेस्ट वॉज अराउंड 35 पेशंट्स वी हॅड आणि लोअर रेंज इज 20. सो वी हॅड गॉट पेशंट्स ऑफ स्ट्रोक ऑल्सो. वी हॅड गॉट पेशंट ऑफ कार्डियक अरेस्ट, हिस्ट्री ऑफ फॉल पडून CLW हेड इंजुरी जाल्ले पेशंट्स आमकां आयले आसा. सो वी हॅव गॉट 2 ALS ambulances, healthway ambulances there, plus primary health center ambulances all are there. Plus we have got 4 bike ambulances which are well equipped with oxygen cylinders, AED machines in case of cardiac arrest. Our trained staff is there on the ground to revive the patients. So Azunparyan we have referred around 12 to 13 patients to GMC for further evaluation. The last 12 days. Last 12 days, but around 270 or 260 is a total patient count for last 11-12 days. But out of that, around 12 or 13 patients are referred. Follow-up action also has been taken. We immediately called the PRO in GMC and we asked them to give a priority. And we have got a priority referral slip also, a pink color slip, which they know about it. So they have to attend on priority so that the patients can be treated on immediate basis. There were no casualties as such happening, but they are taken care of. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात.
प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.